आज S P D A wholesale market आहा मडगांव, ते आज परिस्थिती पयल्या आसतली कशी ती. तुवें म्हाका दिसता वचून अर्ली मॉर्निंग गेल्यार थिंगा संडास करता. हे these is in सामकें टेरिबल कंडिशन म्हणटा ते. हांव नको, हो S P D A chairman, वास्कोचो आमदार दाजी सालकार हो हेजेर कितें करता तो खबर ना. आज पर्यंत तेजें इनॉग्रेशन जालें ना. रेडीच आहा म्हणटा, पूण म्हाका दिसता तें कंडिशनान आहा म्हूण. आतां दुसरें म्हणटा तें एक टेंडर, हो टेंडर फ्लोट करपाक म्हाका दिसता आज 4 वर्सां जालीं तेजे टर्माक. सुपरिटेंडंट. आज आज पर्यंत, अजून पर्यंत जायना. म्हाका दिसता ह्यो जावचोय ना म्हूण, कित्याक आमचे फिशरीज, आमचे सोसायटीचे तशेंच युनियन, जायते आमचे वांगडी सावथ गोवाचे फिशरमॅन गेल्ले, कितल्योच मिटिंग्यो जाल्यो. तेजे फकत एश्युरन्स दित आहा. म्हाका दिसना तो करतलो म्हूण, कित्याक हेंची ते बोडसां भरता दिसता म्हाका. कित्याक तूं गेले जाल्यार, पयलें जाल्यार थिंगा दोन दोन हजार थांग लूट मार चल्ला. एक एक भायल्यो गाडी येता, ते एक एक गाडी फाटल्यान दोन, म्हाका दिसता एटलिस्ट मिनिमम 3 लाख थंय तुवें रेवेन्यू येता दिसाक. आनी हे दाखयता हांव नको कितले ते 12,000 कितें दाखयता दिसता म्हाका पयलीं. असली लूटमार चल्ल्या. हांव नको, हे दाजी सालकार हांव चॅलेंज करता. हे दाजी सालकाराक जाता जाल्यार तुवें तुज्या हे टर्म काबार जावचे पयलें हें टेंडर फ्लोट करचो. ना जाल्यार जायना जाल्यार तूं सांगता न्हू, तिसरो आनी एक एअरपोर्ट पोटेन्शियल आहा म्हूण गोंयांत, तो हाडून तुवें घालचो. दाजी सलकार हो जो S P D A chairman, वास्कोचो आमदार आहा, तेजे कडेन विचारपाचें, कित्याक हो म्हाका दिसता चड बिजी आहा तिसरो एअरपोर्ट बांदूंक आनी अजून ते इनॉग्रेशन जायना, तेजें टेंडरूय जालें ना. सगलो गोलमाल अजून चलत आहा. करताच म्हणटा ते. ते आतां फिशरमॅन आमच्यो कितल्यो मिटींग जाल्यो सोसायटीचेर, पूण टेंडर करता करता म्हूण म्हाका दिसता तेजो टर्म काबार जावपाक येयला. हे फकत लूटमार चल्ला, हे चालूच आसा. आनी हो जो बी जे पीचो सरकार सा फ्री हँड दिला, जे फ्री हँड हो दाजी सलकार जो S P D J chairman, हो म्हाका दिसता हेजे वर्सां भरीत आहा इलेक्शनाक. हो हेका हांव चॅलेंज मारता, जाता जाल्यार हेणें टेंडर घालचो, हो म्हयन्या भितर टेंडर फ्लोट करचो. हांव चॅलेंज मारता. हो तेजे टर्म जावं पिसान म्हाका दिसना हो घालतलो म्हूण हेणें. ना जाल्यार थिंगा ते एक आनी एक एअरपोर्ट ना, हेलिपॅड घालचें आनी वास्कोच्यान मागीर मडगांव येवचें नुस्त्या विकूंक. आतां आमगेले होलसेल फीश मार्केट एस पी डीचो, हिंगा एक मोठें करप्शन चालू आहा. आतां गोवोरमेंटा इनकम दिताय फकत 1.5 लाख, ओके, ओन्ली 1.5 लाख. आतां मोठें करप्शन म्हणल्यार कितें? आतां जो वास्कोचो चेअरमॅन आमगे एस पी डी आहा, तो आतां तेगे टायम जायत येयलो 4 वर्सां. 4 वर्सांनी आतां आनी एक वर्स आहा. सो अजून होलसेल मार्केट जे बांदल्यार म्हाका दिसता एक 7 ते 8 म्हयने जाले. तो बाजारूय अजून ओपन करनाय आनी ते सायडीन आहा तो बाजारूय, तोय बीन अजून काम चालू केलें ना. सो म्हाका दिसता हे गोवोरमेंटा गेले एक 20 क्रोड्स, हे पयलीं जो चेअरमॅन आहलो बाबाशन, तेणें हो पास करून हाडलो आनी 20 करोड एस पी डी एकावंटान आहलोले. सो तेजेर ते पयशे आतां हो आतां न्यू कोण चेअरमॅन येयला, ते काबार जाले वो कितें म्हूण म्हाका खबर ना. कित्याक हे 20 करोडांचें काम थिंग चोवपाक गेलें जाल्यार एकू बाजार बांदिला. आनी इम्पोर्टंट म्हणलें कितें, आतां ते टेंडर कोत म्हणटाले. तुमकां खबर आसतली सगळे रिपोर्टर भावांक, एवरी टायम तुमी ताका विचारताय, तो सांगता डेट्यो डेट्यो दिता, बट टेंडरूय जायना अजून. फकत तुमी विचारता तेदोन तो सांगता फकत ही तारीख, ती तारीख, ती तारीख. ही मागसो ती तारीखूच वचपाची आनी तेगे टायम काबार जावपाचो आनी मागीर परतून इलेक्शन येतलें, मागीर परतून आनी कोण चेअरमॅन येतलो. सो हेंच कंटिन्यू जावपाचें दिसता म्हाका. आमगे मडगांवां फातोर्डा हें करप्शन. हांव म्हणटा लोकांक, तुमी चोयला आसतलो थिंगा घाण जाल्या बाजारांत, घाण, कीड पडले, कांय मेंटेनन्स ना, कांय ना. आनी जो कोण चेअरमॅन आहा ताका कांय पडोनूय वचना. इतू थिंग बाजारांत गेले जाल्यार एसलो वास माता, कांयच मेंटेनन्स ना. फकत पयशे बाजारांतले व्हरोन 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 करप्शन करपाचें हें एस पी डीन चलता. कित्याक तेका लागून ते टेंडर घायना, कित्याक हेंगे भिरांत दिसता, टेंडर घायलो जाल्यार तेंचें कितें पड कमिशन मेळटा हें बंद जातलें म्हूण. थिंगा आतां जितलो लाखांनी लोक येता ह्या बाजारांत, तांकां टॉयलेटां वचपाक टॉयलेट पासून ना आनी जे टॉयलेट आहाय ते इस्क्रॅप जाले. आनी हो न्यू बाजार पडे बांदिल्लो तो 8 म्हयन्या मदें तोय इस्क्रॅप जाल्लो आहा पोतून. आनी हे 20 क्रोड्स म्हणटाय ते तेका वतूय नाय आनी हे पब्लिकाक दिसोय ना. आनी लोक पडे थिंगा टॉयलेटान भायर बीर खूंय बोटल्यो बिटल्यो घेवन बसताय कित्याक तेंगे टॉयलेटूय नाय थिंगा. ही टॉयलेटा फॅसिलिटी ना अजून, कॅन्टीन ना. लोकांक एक च्या पितलो जाल्यार सगळे भायले लोक येवन थिंगा भायर रोडाचेर बिजनेस करताय. सो हेजेर जाता तितलें आमच्या गोंयच्या गोवोरमेंटान ही पब्लीक सेफ्टी, आतां हे जी बायल मनीस आहा ती खूंय वचपाची टॉयलेट ना जाल्यार? ते टॉयलेट आहाय ते थिंगा सगळे स्क्रॅप जावन पडले. न्यू टॉयलेट हे बांदिल्ले, सो ते टॉयलेट आनी चोवपाचें ना. तुम्ही पळयतात जीएनएच.